ह्या आयताराक आमी जेजूच्या कुडी रक्ताची परब समोरपता. आनी परब समोरपताना आयच्या दिसा किर्तपणीन आमकां ह्या आयताराक कडीत केल्लें आसा तें म्हणल्यार जेजून आपलेंच कुड्यान रगत आमकां शेवंक दिवन आमकां आपल्या जिविताचे व आपल्या साल्वासाचे भागीदारी केल्ले आसात हे आमकां हो आयतार व आयची परब कडीत कोत्ता. जाल्यार ह्याच परबेची समजणी दिताना आज खेरीतपणीन मिसाची भेटेची समजणी दिवंक सोदता. मिसाची भेट कितें काय व आमी ही मिसाची भेट कशी समजताय काय ताजी समजणी ल्हानशा उतरांनी दिवंक सोदता. एक पावटूय हो ल्हानसो भुरगो हूंय मिसाक वचूंक सोदतालो आनी मिसाक वचूंक सोदतालो म्हणटच ताची आवय बापूय म्हणूंक लागली हूंय तूं इतलो ल्हान आसा म्हणटच मीस कितें तें तुका समजूंक येवचें ना म्हणटच आमी तुका मिसाक वचूंक दिनात. पुणूय हो भुरगो मिसाक वचूंक सोदतालो म्हणटच त्या आवय बापायन म्हणलें हूंय एका आयताराक ताका हूंय मिसाक धाडलो. आनी आमी जाणात जेन्ना मिसाक वेतात भुरग्यांक जेन्ना बोवाड कोत्तात तांकां सायडीक दवरतात तेच पोरी हूंय एक इगोजेंत ग्लास आसलेलो हूंय तांकां हूंय सगळ्या भुरग्यांक कुशीन दवरलेलें हूंय. आनी जेन्ना यादनेक मिसाक आयलो तेन्ना हांव चिंतूच हूंय हीं भुरगीं आसात थंयसरूय तांचो मायक बंद पडलो. आनी जेन्ना मिसाची सुरवात जाली तेन्ना ल्हानशा भुरग्याक कांयच आयकूंक येयना जालें हूंय आनी हूंय मीस चालू जालें. यादनेक आयलो हूंय आनी हूंय सगळें मिसाची बलिदान ताणें बरे भाशेन पडयलें हूंय आनी पत्तून हूंय घरा गेलो. घरा गेल्या उपरांत ताज्या आवय बापायन विचारलें हूंय तुका मिसाची भेट कशी दिसली आनी तुजो अनुभव कितें हें ल्हानशा भुरग्यान सांगलें हूंय. आपणाक मीस इतलें बरें लागलें तें म्हणल्यार ह्या भुरग्याकूय कांयच आयकूंक येयनासलेलें देखूनच ताणें हूंय अशी समजणी मिसाची हूंय दिली ती म्हणल्यार सांगलें हूंय यादनीक बऱ्यांतलें बरें आंगावले घालून एक सुपरमॅन कसो थंयसर आयलो आनी ताणें सगळ्या लोकांकूय सलाम केलें हूंय आनी तेन्ना हूंय तो कितें तरी सोदतालो आनी सोदता सोदता ताका मेळना जालें हूंय आनी तेन्नाच हूंय ताजे ल्हान सुपरमॅन जे आसलेले तांकां हूंय ताणें धाडले आनी हांव चिंतूच हूंय ताका मेळ्ळें आनी तो हूंय भितर गेलो एका बॉक्सांत ताका चावी मेळ्ळी हूंय कितें तरी आसलेलें हूंय तें मेळ्ळ्या उपरांत ताणें सगळ्या लोकांक तें वांटून दिलें खावूंक दिलें आनी उपरांत हूंय सगळ्यांक पत्तून आनी एक पावटी सुपरमॅन कसो ताणें हूंय ताका ताटां म्हणलें. पळय म्हज्या भाव भयणींनो ही जावन आसा ल्हानशा भुरग्याचो अनुभव मिसाची भेटेचो. ओय म्हज्या भाव भयणींनो आज जेजूची कुड्यान रगत आमी शेवतलीं जाल्यार आमकां खंयसर तें फावो जाता काय आयची परब आमकां केरीतपणीन म्हणटा ती म्हणल्यार मिसाची भेट आमकां खूब म्हत्वाची. देखूनच आयच्या दिसाक पयली वस सांगूंक सोदता ती म्हणल्यार आमी घडये जायतीं जाणां आसात आमचे मदलीं घडये आयताराची क्रिस्तांव जालेलीं आसात ह्या दुसऱ्या दिसांनी आमी घडये मिसाक वचूंक सोदिनात. देखूनच आमची गोत जायते पावटी अशी जालेली आसात आमी आमच्या अस्कोतकायेन बुडटात पूण आमकां खरो सोयेक मिसाच्या भेटयेन दिल्लो आसा तो म्हणल्यार जेजूचें कुड्यान रगत शेवंक जायते पावटी घडये आमी ताजो उपयोग करूंक सोदिनात. ही गोत जायते पावटी म्हजी आनी तुमची जाल्ली आसा. देखूनच आयची परब आमकां पयलो उगडास कोत्ता ती म्हणल्यार आमी दर दिसाक दर घडयेक जेन्ना आमकां सोयेक मेळटा वेळ मेळता तेन्ना आमी मिसाचे भेटयेन भाग घेवंक गरज आसा. ही जावन आसा पयली वस्त आमच्या जिवितान आमी करूंक गरज आसा. आयच्या दिसाक दुसरी वस्त ती म्हणल्यार भाव भयणी दो आमकां सगळीं कुरपान बोड मिसाच्या बलिदानान फावो जाता. आमचे मदलीं जायतीं जाणां आसात ह्याच मिसाच्या बलिदानाचेर सत मानूंक सोदिनात. जायते पावटी आमकां दिसता मिसाक वचून आमकां कसलोच फायदो जायना न्हय म्हूण ताजो कसलोच अर्थ मेळना. ओय म्हज्या भाव भयणी दो आमी तर जायते पावटी फिरगोजींतलीं पयस केलेलीं आसात मिसाक वचनासतना आमी रावतात जाल्यार आयच्या दिसाक मानून घेवया कित्याक मिसाचे भेटीचेर जेन्ना आमी सत मानतली तेन्नाच घडये ती म्हाका आनी तुमकां फळालीक जातली नाजाल्यार आमच्या जिवितांत ही मिसाची भेट आमकां घडये आमची बरी आंगावली दाखोवंक घडये एक फॅशन कसो आमच्या जिवितांत जाल्लो आसा. देखूनच ह्यो दोन वस्तू आयच्या परबेच्या दिसाक
आमच्या मनान आणि आमच्या काळजांत आमी घालूया. आणि खेरीतपणीन ही मिसाची भेट आमच्या जिवितांत फळादी करूंक आमी वावरुया. कित्याक जायते पावटी ह्या ल्हानशा भुरग्या भाशेन म्हजी आनी तुमची गोत जाल्या जाल्यार आयच्या परबेच्या दिसाक ताचो मत समजून घेवया. आनी दर दिसाक जेन्ना आमकां वेळ आनी सोयेक मेळटना आमी न्हय फकत आयताराची मिसाक वचून दुसऱ्या दिसा मिसाक वचून हे मिसाच्या भेटेचो फोड आमी काडूंक आनी हीच परब आमकां दिता तो जेजूची कूड आनी रगत शेवूंक आमकां आदार आनी बळ ह्या आयताराक आमी मागुया.